अजून आम्ही रिकॉर्ड आला 8 दिवसांचे आम्ही फक्त तर ह्या सोहळ्यात जवळजवळ 18 वर्सांनी आम्ही हे करीत आयल्या आणि आमकां केन्नाच आमचे खंड पडला आणि आमची जी एकवट आसा जर एखादे आम्ही मेंबर कमी असत पण आमचे खंय जाल्यार आमचे एका धांवन येता आणि तर आम्ही ह्यो अशेंच आमी एकवट आसा आणि आमचे फेल आसा सगळ्यांना आमकां एका हातभार लावचो अशें हांव विनंती करता आणि मागीर तुमचे सोपयता। आज आमकां वर्तीच्या अधिवेशनात खास करून आमचे दक्षिण गोंयचे पयले स्टार्ट करता आसतना 98 स्टार्ट करता आसतना एक सर्वात मुळात ह्या बारीकशा झोपड्यांतल्यान आमी सार्वजनीक करपा येयल्लो स्टार्ट केल्लो बारीक माडो घालून आज आमी 28 वर्सांनी आज आमी पळोवपाक गेल्यार 2 गाडी घायला ह्या सगळ्या तुमी आमकां हातभार लायतले म्हाका सगळ्यांनी ह्या गांवच्या लोकांची आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी खूब सपोर्ट केलो आनी भायल्यान चडांत चड आमकां काणकोणकार भाव आसा पळय आमकां ह्या लॉटरीक चडांत चड हातभार लायता काणकोणकार हांव एक जो वर्साक आमकां काणकोणकार चडांत चड हातभार लायता हांव तेंकांचे म्हणटा काणकोणकारांक उद्योग उबो करूं म्हणटा कित्याक तशेंच आमकां हेतून फुड्यांनी हातभार लावचो म्हाका दिसता कित्याक इतल्या वर्सां आमी केले आमी 8, 10 दिसां किंवा 15 दिसां सुद्दां लॉटरी काबार केल्ली आसा तशेंच आमकां म्हणटा काणकोणकार भाव काणकोणाचो आमच्या सार्वजनीक आसा 2-3 आसा तेवूय म्हणटा आमकां तुमची भाशा आमकां लॉटरी मेळना म्हणटा आमकां लॉटरी मेळना म्हणटा म्हणून आमच्या तुमी लोकांनीच लोकूच आमकां हातभार लावन त्यो लॉटरी काबार जाता कित्याक आमकां दिसता कित्याक आमच्या मंडळाचे बी सगळे वांगडी आणि सगळे एकमेकांक त्या झुकतेन काम करतात कोण थंयच्यान लॉटरी कोणाक दिवपाची कोणाक पावपाच्यो ते करतना सगळ्या कडेन पावता आणि अशी करून आमची ती लॉटरी फास्ट एकमेकांक हातभार लावन बरे भशेन काबार जाता आणि अशी तेजी फुडें बी काबार जातले अशी चिंतता आणि म्हाका ह्या मंडळाच्या आमी उपयोग करता कार्य करतलो कसले जर आमी बरे कार्याक हात घालतलो जाल्यार गणपती स्थळान गणपतीचे नामान गणपती पयलो मान दवरूनच आमी हे कार्य सुरू करचे पडटा आणि आयज जे मंडळ कार्य करता ते निस्वार्थ आतांच म्हणटात की 28 वर्सां जाली हे कार्य चालू आसा म्हणून हे कार्य कित्याक चालू आसा हे कार्य तुमी निस्वार्थीपणान करता हांगा कसलो तुमी भेदभाव करना हे आमची कार्य हे देवाचें कार्य गणपतीचें कार्य ह्या भावनेन तुमी हे कार्य करता म्हणून आयज तुजो 28 जो तुमची 28 वर्सां जाल्या तुम्ही खेळी मेळीच्या वातावरणात हे सगळे आम्ही देवा खातीर करता हे उद्देशान तुम्ही कार्य करता तुमचे मदीं कसलोच बाकी खंय आमचे मदें पॉलिटिकल कितें भेदभाव आसताले पण अशें कार्याक ह्या देवाच्या कार्याक एका समाजीक कार्याक आमी जेन्ना भितर सरता तेन्ना आमच्या मनांतले जे कितें भेदभाव आसा ते आमी सगळे सायडीक दवरून आमी सगळे एक आमकां देवान हांगा जो एकठांय केलो तो आमी सगळे विसरून देवाचें कार्य सगळ्यांनी एकठांय हातभार लावन करचें ह्या उद्देशान हें कार्य जाल्लें आसा म्हणून तुमी 28 वर्सां आमी पळयता की खंयचेय एक इन्स्टिट्यूशन खंयचें जर एक झाड लायलें आतां म्हणटा भशेन आमच्या मोहन बाबान आतांच म्हणलां की फाटलीं कितलींशीं वर्सां तो अध्यक्ष आशिल्लो तुमी जे रोप लायिल्लें त्या रोपाक तुमी बरें उदक घातलें बरें सारी घातलें बरें तें खतपाणी घातलें आनी तें बरें संगोपन केलें म्हणूनच आज येदो व्हडलो तुमकां वृक्ष दिसता आज येदो हें मंडळ इतलें फुडें वचपाक इतलें जावपाक कारणीभूत सगळे तुमचे सहकार्य तुमचें जें हें आसा मनांतलें जें कार्य करता तें हांगा उबें आसा आमी म्हणटा की जिवनाक आमकां व्हडलें कांय मेळचें ना आनी आमच्या जिवनाक व्हडलें कांय कोण न्ही जर आमी म्हणला की एक गवाचो जो थेंब आसा आमचें जिवन हें एक गवाच्या थेंबा प्रमाणे आसा रातीन दो पडटा सकाळी सुर्याचें किरण पडलें की दो वेनिस्तान वयता नाच जावन वयता तशेंच आमचें जिवन ह्या जिवनाक जर आमी बरें कितें केलें बरी जर गोश्टी केल्यो आनी त्या सामाजीक कार्याक वावरता आसतना आमी म्हणटा की सगळ्या फिल्डाक सगळी शायन जायना पण प्रत्येक काही जे लोक आसा ते अशे ह्या कार्यांतल्यान लेगीत फुडें सरलेले आसा कित्याक हातून एक कार्य जें करता मनांतल्यान जर करीत आमकां ती देवाचो आशिर्वाद देवाचें ब्लेसिंग हें 100% आसता म्हणून तुमकां हांव चड वेळ उलयना कित्याक खूब टायम जाल्लो आसा सर तुमकां फुडें कितें आसा सर सांगतलेच हांव तुमकां तुमी म्हाका हांगा आपयन ह्या तुमच्या प्रोग्रामाक हातभार लावपाक एक संद दिला म्हणूनच हांव तुमचे सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांचे लास्ट जे आमचे बाळ गंगाधर टिळक ज्या मनशान हो सार्वजनीक गणेशोत्सव आमकां एकठांय जावपा खातीर स्टार्ट केलो आनी तेच आज आमी कितलींशीं वर्सां जिवनान फुडें चल्ले आसात तेंचो एक गूण जर आमी घेतलो जाल्यार आमी आज म्हाका दिसता हो कसलो गांवचो विकास तुगेले आमच्या तालुक्याचो विकास राज्याचो विकास करपाक आमी खंयूच फाटी सरना कित्याक प्रत्येक मनशान जर एकच जर गुण घेतलो कितलेशे गुण एक जाण बरे लोकमान्य टिळक आनी उत्पन्न जावंक शकता हीच तेंची एक हें आसली तेंची एक मनांतल्यान एक संकल्पना आसली त्याच उद्देशान तेणें हो
उत्सव साजरा केल्लो म्हणून आज त्यांच्या आत्म्याक बरी शांती लाभची अशी हांव एक देवा कडेन विनंती करता आणि तुमकां सगळ्यांक यांच्या मेंबरांक मनांत देव बरें करूं म्हणून विनंती पळयता. त्या खातीर तांणी स्थापन केल्लें की सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ स्थापन केल्लो की हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे एकठांय जावन आमी एकट्यान नामचे सगळे एकवट उरचो ह्याच खातीर तांणी स्थापन केल्लो. सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ तिसोणे गेली 28 वर्सां हांगा काम करता. कितलेशे मंडळां स्थापन जाता पूण कांय वेळार नाजाल जाता. 28 वर्सां सतत काम करप आनी बरे तरेन काम करप, बरे तरेन लोकां मदीं विश्वास करप स्थापन करप आनी आतां म्हणल्यार आमचे स्वार्थ बेगीन पडटा. लोकां मदीं विश्वास निर्माण करप हें म्हत्वाचें जावन आसा. लोकांचो विश्वास बसप की स्वती कश्यो ड्रॉ करता, स्वतचे ड्रॉ कसो जाता, हितून फिटींग आसा ना, लोकां मदीं आमी लोकां मदीं ड्रॉ करता ते सगळे आमी गोंयांत करतात. आमचे केप्यां नंबर 1 म्हणटा तेजे फाटल्यान आमी बी तेच करपाचो प्रयत्न चालू आसा. आमी चड जी लोकांच्या नशिबान लागता तेन्ना चडटीचो ड्रॉ करता आसतना अध्यक्षता ही आसपाक जाय. तेन्ना हांव आमच्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचे पदाधिकारी आनी सगळे सभासद हे बरे तरेन काम करता. आज जर हांगा आमच्या सदस्यांची उपस्थिती कमी आसा तरी पूण सगळे सदस्य हांगा काम करतले अशी आशा बाळगिता. आनी फुडें सांगता आसतना आमचे आयचे प्रमुख पावणे चंद्रकांत कवळेकर हे आमदार ना तरी पूण प्रत्येक मनशाच्या दारान पावपाचो प्रयत्न करता, कोणाच्या सुख दुखाक पावपाचो प्रयत्न करता. हें सांगपाचें न्हू पूण तरी म्हाका सांगूं येता की ते कोण दुश्मन, कोणी आपलो मत मारला, कोणी मारला हें पळयनासतना सगळो मतदारसंघाचो विकास जावचो अजून तेजें ध्येय आसा. तूं अकल हजार लोकांनी मत मारले आसा पूण त्या लोकांचें काम करपाक पळो पूण त्या लोकांचें काम करपाचें तूं थांबनाका अशेंच काम करत राव. आनी जेन्ना आमी हांगा आपयता तेका तेन्ना आमी आमच्या ह्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक ते सदांच हातभार लायता. कित्याक हे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ बरें चलचें, बरें एकवट उरचो, हांगा राजकारण कांय हाडचें न्ही. सगळ्यांनी एकट्या रावन आमी काम करपा जाय. हें देवाचें काम जावन आसा. देवाचें काम करता आसतना सगळो गांव जाय, सगळे केपें आमच्या बार्शी पंचायतीचे सगळे लोक जाय, बाकीचे सगळे लोक जाय. तेन्ना देवाच्या कामाक राजकारण आमी हाडना पूण जे काम करता ताचो उल्लेख जावपाक जाय. ज्या मनशान काम केला त्या मनशाक कितें तरी आमी ताका शाबासकी दिवंक जाय. तेन्ना बार्शी पंचायतीच्या ह्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक आमी काम करता आसतना सगळ्या मेंबरांनी हांगा काम करचें, तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशी तुमी सगळ्यांनी विनंती करता. आनी आज आमी ह्या सत्तरचो इनॉग्रेशन करता तेन्ना आमी आतां मोहना म्हणलें की आमचे काणकोणकार चड आमकां आदार करता. हांव म्हणटा की काणकोणचे लोक आमी काणकोणाक वचून सतत काडटा, आमी आदार करपा जाय. सगळे आमचे जीव म्हणल्यार सगळे एकच आमचो गणपती, आमी तांकां सहकार्य करपा जाय. आतां तुमी आमचे रिपोर्टर जे मुद्दाम म्हणून आमी काणकोणच्यान आयले आसा परतून तुमचो हांव आभारी आसा. आनी सगळ्या लोकांनी आमकां ह्या गणेशोत्सव मंडळाक सहकार्य करचें अशी आशा बाळगिता. म्हाजें सोपयता डेप्युटी सीएम सर बाबू कवळेकर निवेदन मागता की तुमी ह्या वेळार आपले उलोवप करूं. पवित्र असतो संचार सगळ्यांक हांगा जमलेली भावान मेळ्ळ्यो सतीशा संजया जरी आमी आतां उलयतना सगळ्यांनी म्हणलें हांगा जरी लोक जरी आतां फुडें चड आसले जाल्यार आमचें वातावरण लोक करतले. आमचे निम्यांनी सामक्यो जे आसा ती चडांचड गॅस आसा आनी चडांचड आमची रवती महाराष्ट्राची आमची पदाधिकारी आसात. ह्या उद्घाटन सोहळ्याक जर बाकीच्या लोकांची उपस्थिती कमी आसली जाल्यार सुद्धा ह्या भागाचे प्रमुख लोक आसात. आनी त्याच बरोबर हांवें गेल्या अनेक वर्सां पळयता स्वतीचो ड्रॉ आसता किंवा तेच्या उपरांत सांगता आसता म्हळ्यार विसर्जन आसता तेन्ना आख्खी गांवचो एकवट आनी युनिटी आमी हांगा पळयतात. तेन्ना भरगत अशे लोक आसतात मिरवणूक काडून लोकांची विसर्जन जाता तेन्ना आख्ख्या आमची बार्शी पंचायत जी आसा आनी सरपंचीची सगळे लोक जे आसात ते हांगा इन्वॉल्व जातात. अशें व्हडल्या प्रमाणांत साथ दिता. अवघे हांगा लोक कमी झाडां कमी आसा हेजो अर्थ बाकीचे लोक येना अशें न्ही. वाचताना खातीर मुद्दम सांगता की आमी बऱ्यापैकी लोकांची उपस्थिती आसतात, भरगत लोक आसतात. म्हणून
पण सुरुवातीक मध्ये लॉटरी मागीर मेळटल्यो आनी लॉटरी आतां तेंची दिसांची प्रगती जायत गेल्ली आसा. लॉटरी सोंपता जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें केपेंची लॉटरी म्हळ्यार फामाद ती आतां फुडले फ्रायडे आमी ओपनिंग करपाचें आनी शेनवारा साकून दिवपाक सुरू करतले. जशें केपेंची लॉटरी सामकी 2 दिसांनी काबार जाता त्या प्रमाणे आतां एका बरोबर आमची बार्शीची लॉटरी सुद्दां चड टायम न उरता म्हणटा अशें कंप्लीट जाता. म्हणटकीच लोक ज्या संस्थे कडेन लोक विश्वास दवरता ज्या लोकांचो ट्रस्ट आसता बाबा हांगा सगळें वेवस्थीत जातलें त्यो काही गजाली अश्यो घडटात आनी तातूंत भितरच हे आमचे पिसोडे बार्शे सार्वजनीक गरजो म्हणटा येता. कोणाचो उलयताना उल्लेख केलो खंडान उल्लेख केलो आमचे व्हडलावान उल्लेख केलो सरपंच उलयलो गोंयसर उलयले काम करता म्हणजे तेणी उलोवप केल्लें आसा की हांवें म्हाजो पयलीं म्हणजे उपमुख्यमंत्री पयलीं आमदार करून जावन गेलो पूण आतां रस्ता सुद्दां काम करता. म्हणून गेली अनेक वर्सां जे आमी सुरवातीक झेडपी तेजे उपरांत 20 वर्सां आमदार सतत लोकांनी कंटिन्यू म्हाका पांच पडून निवडून दिल्लो आसा. आनी तेका लागून हांवें पयलींच आमदाराच्या काळार भितर सुद्दां म्हणप राजकारणाक आसूं नसो म्हळ्यार इलेक्टेड मेंबर आसूं नसो म्हणजे काम जे आसता तें चालूच उरतलें. आनी बाबा पयलीं पासून हांव जे काम करून येयल्लो मनीस आयज सगळो आज सुद्दां म्हाका येवपाक थोडोसो लेट जालो. लोक तुमी कोणी म्हळ्यार अद्याप दिसताले आज सुद्दां ते दरबार ज्या पद्दतीन घराडे भरलेलो कोण तुमी आतां संजय राती येता की खबर आसतलें जसो आमी पयलीं उपमुख्यमंत्री आसताना तेन्ना दरबार घराडे भरत तसो अजूनय भरता. हांव असो म्हणना की सगळे लोक येतात ते सगळ्यांची कामां जातात अशें न्ही पूण तरी देखून येत त्या लोकांची विचारपूस करप आपले ते आपले ते प्रमाणे कितें तरी करपाचो प्रयत्न करप जें शक्य आसा तें करपाचो प्रयत्न करप हें हांवें आज पर्यंत चालू दवरलें आसा. आनी ताका लागूनच एक समाधान आसा की सरकार आमचे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात तेजे कसली अडचणी आमकां आमच्या भागाच्यो ज्यो आसात कितें समस्या आसा मांडपाक मेळटा. काल सुद्दां आमचें सगळें डेलिगेशन काल सिएमाक मेळ्ळें तुमी पेपराचेर पयलें आसतलें. तिसरो जिल्लो जाता अशें म्हणून घोशीत केलें आमकांय बरें आसलें. 2 ऑप्शनां भितर फायनली ऑप्शन केप्यां भितर केपें तालुका धारबांदोड तालुका सांगे तालुका आनी काणकोण तालुका अशे 4 तालुके ते मेळोन ग्रामीण भागाचो जिल्लो म्हणजे ज्या ग्रामीण भागांत 4 तालुक्यांनी अनुसूचित जमातीचे लोक स्थलांतर आसात. अनुसूचित जमात म्हळ्यार एसटी भाव आनी त्या ज्योग्राफिकली एरिया पळयत जाल्यार मोठी आसा. म्हळ्यार असो एक जिल्लो तिसरो जावचो कित्याक पयलीं सरकार कडेन 2 ऑप्शन आसले फोंडे तालुका आनी त्या भागाचो हे करून धारबांदोड तालुको करप आनी दुसरें ऑप्शन आसलें केपें सांगे धारबांदोड आनी काणकोण म्हणून केपें करप. फायनली केपें करप हें थरलें. परंतु हें जालें केन्ना डिसिजन जालें आनी ताचे उपरांत काल एक मातशें आमकां खटकलें केपेंकारांक की जिल्लो जाता हें बरी गजाल आमी सगळ्यांक वेलकम करतात पूण जिल्लो जाले उपरांत डिस्ट्रिक्ट जाले उपरांत हे कार्यालय जे मुख्य कार्यालय जे आसा ते पुडचारा म्हणून जाले म्हणजे ते आमच्या कार्यकर्ते हे जाले कित्याक केपें उप जिल्हाधिकारी म्हणून पयलीं आसा सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून पयलीं आसात जरी गोंयांत जर 2 डिस्ट्रिक्ट आसात सावथ आनी नॉर्थ आनी सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून केपें म्हणून पयलींच आसा ताका मान्यता मेळिल्ली आसा. आतां तेन्ना म्हणजे केपें आमच्या एलडीएफ आसतलें एसडीपी आसतलें म्हळ्यार डेप्युटी कलेक्टर डीएसपी धरून ते सगळे कार्यालय व्हिडिओ आसतले मामलेदार आसतले बाकी सगळी कार्यालय हांगा आसात. आनी जेन्ना ह्या 4 तालुक्याचे सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून केपें मान्यता मेळ्ळ्या आनी आतां जरी आमच्या प्रत्येक तालुक्यांनी त्या भागांनी एसडीएम दिला आनी एसडीपी दिला आसा काणकोणे आसा सांगेर आसा आनी धारबांदोड आसा. सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून जे ऑलरेडी आमकां हें केल्लें आसा ती केपें आसा. जेन्ना आमचे पुलीस स्टेशन जेल आसतली आमचे कोर्ट आसतलो किंवा सगळे इतर सगळे ऑफिसां ते सगळे पळयत जाल्यार केपें आसा तेन्ना केपें आमकां हेडक्वॉर्टर जावचें अशें आमी काल विनंती आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी केली आनी मुख्यमंत्र्यांनी ती मानूनय घेतली. तेंच्या लक्षांत येयलें की बरोबर आहा की जेन्ना केपें तालुको जो आसा तो फक्त तालुक्यांनी ती सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून ऑलरेडी आसा उप जिल्हाधिकारी म्हणून ऑलरेडी प्लेस ती नोटिफाय जाल्ली आसा तेन्ना हेडक्वॉर्टर केप्याकूच येवपाक जाय हे तेवूय मानून घेतले. सांगपाक तात्पर्य इतलेंच की सरकार आमच्या असल्या कारणांनी काही गजाली जर आसा जाल्यार आमकां उघडपणे वचून मांडपाक मेळटात सांगपाक मेळटात आनी काही गजाली करून घेवंक मेळटात. म्हणून आयज सार्वजनीक गणेशोत्सव म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आतां सुरवात जाता गोंयभर भारतभर हे सगळे चालू आमचे आसतले म्हयनोभर सगळे हे उलाढाल आमचे आसतले. गणपती करता आसतना तुमकां खबर आसतलें की 5 दीस 7 दीस 11 दीस 21 दीस 9 दीस 21 दीस सगळे आसता. आनी तातूंत भितरच हे सगळें सार्वजनीक करता आसतना सगळ्यांक ताचो हेतू खबर आसा. आयज आमी जेन्ना लॉटरीचो शुभारंभ केलो पूण जेन्ना जे
गोंय पुर्तुगालांचें राज, देशांत ब्रिटिशांचें राज, पण आमच्यान ज्या टायमार आमी गुलामगिरी भितर आसले, जेन्ना आमचे स्वतंत्र नासले, गोंया मुक्त जाल्लो नासलो किंवा भारत स्वतंत्र जाल्लो नासलो, त्या टायमार जेन्ना खंय तरी लोकांनी एकठांय येवचें, सगळ्या धर्माच्या लोकांनी, जावं हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव, सगळ्यांनी एकठांय येवपाक प्लॅटफॉर्म जाय, आनी त्या प्लॅटफॉर्म म्हणल्यार सार्वजनीक गरजो म्हणटात अशे पद्दतीन ती स्थापना जाली. कित्याक जेन्ना एक प्लॅटफॉर्म तयार जाता सार्वजनीक रित्या, जाल्यार थंय सगळे जेन्ना भारतीय लोक एकठांय जातले जाल्यार विचाराचो देवाणघेवाण जातली. विचाराची देवाणघेवाण म्हळ्यार ब्रिटिशां हेजेर आमी लढत कशें दिवया, कसो तांकां आमी मुक्त जावया, कसो आमी स्वतंत्र जावया, कशें आमी रणनीतीर आखुया, अशें काही गजाली आमकां प्लॅनिंग करूंक मेळटली. हे हेतून मंडळाचे त्या टायमार आमच्या लोकमत टिळकांनी त्या सार्वजनीक गरजो मंडळाची स्थापना केली. आनी ती आमी काही हे ना, कोणाच्या अंडर ना, आनी भारत स्वतंत्र जाल्ले आसा, आतां गोवा मुक्त जाल्लो आसा, तरी देखून हे सार्वजनीक जी परंपरा आसा ही आमची आजून टिकून आसा आनी आमी ती करता. आनी भावने हे अशेंच करचें, अशें जावं जाय. आतां उलयतना सुद्दां म्हणलें आमी उलयतना उल्लेख केलो, आमी केन्नाच भेदभाव करनात आनी कसलेच असले कामाक, सार्वजनीक कामाक जावं कसलेय काम न्हू, ते धार्मीक आसतले, ते सामाजीक आसतले, ते संस्कृतीक आसतले, कसलेय कामाक जेन्ना भेदभाव करनासतना हे आमच्या भागात काम चलता. आमी सुद्दां भावान मागे आसतना दिसता ह्या भागात सुद्दां काही आमच्या भावांनी अनेक गणपती पयलीं कामाक स्टार्ट केल्लो, तेन्ना सुद्दां आमी असोच पुढाकार घेतलो की 2 गणपती जावचे एक जाग्यार, कोणी केलो तुमी रावन केलो आसतलो, तेन्ना आमी अशेंच म्हणत की 2 गणपती लागीं जावचे न्हू, सार्वजनीक घरांनी पट्ट करूं शकता आमी, जावचे न्हू. आणि त्या भावाने सगळ्यांनी एकठांय जाऊन मानून घेतले, माझ्या जाता हळूहळू आम्ही सगळ्यांनी एकठांय जाऊ अशी मेहनत होती, 2 करून कर नाका शेवटी परत एकच करत जावं. म्हणजे अशा पद्धतीन सार्वजनिक गरजो म्हणटा म्हळ्यार सगळ्यांनी एकवटान जावन एक मदत करूंक आसता. हे तुमी खूब आसा, सगळ्यांक शाबासकी दिता, पोरवी दिता. बार्शी गांवा बद्दल तर म्हाका आनी ते आपुरबाय गेली 5 वर्सां म्हाका तुमी जिखून दिलात. शेवटचे इलेक्शन हांव जरी हारलो जाल्यार 12,500 तुम्ही 11 म्हयने 12,500 म्हाका पडली. काही भागांनी आमचे 5, 6, 7 हजार करून सुद्धा आमदार निवडून येयल्ले आसा, पूण म्हाका 12,500 करून सुद्धा आमी जिखूंक शकले ना. पूण गांवांत तेन्ना हारलो खरो, पूण बार्शी गांवा भितर ह्या गांवा भितर म्हाका कमी सकल उरलो ना, म्हाका काही सकल जाले आसतले, पण ह्या पंचायतीन म्हाका कसो उबारून दवरलो आनी बऱ्यापैकी उमेद दिली. पूण आजून जावं परत पयलीं आजून म्हणटलो की हेतून भितर तुमचो सिंहाचो वांटो तुमी दवरलो, लगेच तुमचें सहकार्य, तुमचें कंट्रिब्युशन सगळी आसा आनी हेतू फुडें आसतलें. चड टायम घेवचे पयलीं आनी थोडी खास करून आमचे सगळे 4 वाठार आयिल्ले आसात, तांकांय म्हजो उपकार दिता. ते एक काणकोणच्यान पावले आसात आनी तुमी सगळे पदाधिकारी आसात जे तांचे शाबासकी दिता. गणेशोत्सव मंडळाचे पुजारी आसतले, महात्मा पोलिसांकडे आसात, म्हणजे 2 मास्तर किंवा आतांची कमिटी सगळ्यांनी गेली अनेक वर्सां तुमी सगळ्यांनी एकच रावन हे काम बरें करता, योग्य रितीन करता आनी कसलेच प्लेस नासतना आयज बऱ्यापैकी काम करत तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा येता. आनी ह्या फावटी बी तुमकां सगळ्यांनी बरें जावचें, सगळ्या लोकांचे मनोकामना गणरायान पूर्ण करची अशी देवा कडेन मागता आनी सगळ्यांक दवरता. आजच्या कार्यक्रमाचे प्रमुख पाहुणे आदले गोंय राज्याचे डेप्युटी सीएम चंद्रकांत कवळेकर या कार्यक्रमाक आमकां हाजीर आसात. आमचे झेडपी श्री खुशाली वेळीप, श्री शाणू वेळीप, बार्शी पंचायतीचे सरपंच मंडळाचे जे पदाधिकारी आसात त्यांच्या साक्षीन हांगा हो इनॉग्रेशनाचो कार्यक्रम जाता. सगळ्यांनी मागता टाळ्या वाजोवन या कार्यक्रमाक तुमी सपोर्ट करचो. आनी जो लॉटरीची कुपनां जी आसा आयच्यान आमी सेल करतले आनी ह्या लॉटरीच्या कुपनाक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करतले आनी तुमी करतले अशी त्या वेळार म्हणल्यार 3rd डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वॉर्टर्स आसता केपें जावचें. हय, जेन्ना पळय कॅबिनेटीन सरकारान जें थारायलें की 3री डिस्ट्रिक्ट करपाचें घेतलें आसा आनी आमी सगळे केपेंकार 3री डिस्ट्रिक्ट आमी वेलकम करता, ती जावपाकूच जाय. त्याच बरोबर आमी न्यूज बिश्यो पळयलो की केप्यां 3री डिस्ट्रिक्ट जाता आनी तातूंत भितर 4 तालुक्यांचो समावेश आसा. केप्यां, सांगें, धारबांदोड आनी काणकोण आनी सेंट्रल प्लेस म्हणून केपें म्हणून डिक्लेअर करता आनी हेडक्वॉर्टर खंय तरी कुडचड्या करता अशें कितें तरी न्यूज येयलो. ताका लागून काल आमी केपेंकार सगळ्यांक मेळपाक गेल्ले आमच्या सीएमाक की हे 3री जिल्ल्याचे आमी वेलकम करतात.
तो डिस्ट्रिक्ट करतात तातूंत भितर 4 तालुक्याचो इन्वॉल्व केल्ले आसात आनी 4 तालुके आनी ग्रामीण भागाचे आसात जॉग्राफिकली बी मोठी एरिया आसा आनी चडांत चड अनुसूचित जमातीचे लोक आसा ST भाव आसा म्हळ्यार 4 तालुके एकठांय करून तिसरो जिल्ला करप हे सामकें वेलकम करतात त्याच बरोबर हेडक्वॉर्टर जे आसा ते केप्याकच जावूं जाय अशें आमी आग्रह केलो की रिक्वेस्ट केल्ली आसा कित्याक आतां सद्या सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस म्हणून आमचे केपें आसा जिल्हाधिकारी म्हणून केपें आसा ऑलरेडी ताका मान्यता मेळ्ळी आसात सगळीं गव्हर्मेंट कार्यालय जी आसा ऑफिसां आसात ती सगळीं थंयच आसात LGM आसतलो SDPO आसतलो जेल आसतली कोर्ट आसतलो सगळीं ऑफिसां जितले ऑफिसांक जे गव्हर्मेंटाचे आसात ती सगळीं आमचे केपें म्हणजे केप्यांक हे आसात ही सुद्दां आमी मुख्यमंत्री याद करून दिली की पयलीं हे 4 तालुक्यांतले जितले आमदार येतात जेन्ना उमेदवारी भरपाक सुद्दां ते पयलीं केप्यां सब डिस्ट्रिक्ट म्हणजे उप जिल्हाधिकारी प्लेस म्हणून थंय येयी आतां प्रत्येक तालुक्यांनी डेप्युटी कलेक्टर DSP दिला ही गजाल वेळ्ळी तेका तालुक्यान दिला सांगेळ दिला काणकोण दिला धारबांदोर दिला पूण उप जिल्हाधिकारी म्हणजे सब डिस्ट्रिक्ट म्हणजे केपें आसा तेन्ना हें सगळें कन्सिडर करून जी हेडक्वॉर्टर जाता तो केप्याच जावचो असो आमी सीएमा कडेन सगळे केपेकारांक विनंती केल्ली आसा अशें हांवें पटोवन सांगलें आसा की अशें जावूं जाय जर सीएमाक इतलीं वर्सां जर आमी हेडक्वॉर्टर म्हणजे आमी केपें आसा आनी जर ते आतां डिस्ट्रिक्ट केले उपरांत जर हेडक्वॉर्टर कुडचड्यार जावप हें सारकें न्हू हें आमी सगळे नदरे हाडून दिल्लें आसा आनी रिक्वेस्ट केल्ली आसा सर पूण हे 3rd डिस्ट्रिक्टाक कोण कोण आमदार पडटा पळय तांची संमती आसा तेंची केपें करपाक न्ही तो गव्हर्मेंटा डिसिजन कोणाय संमती आसा ना तेजेर हांव भाश्य करूं शकना म्हणून आमी तर हें करता की 3री डिस्ट्रिक्ट जे सरकारान करपाचें डिसिजन घेतलें आसा हेका आमी वेलकम करतात या हें करतात म्हणून आमचो एकच हें आहा की हेडक्वॉर्टर केपें जावचें 3रो जिल्लो जातकीर आतां आनी एक खासदार जावचो पडला 3 खासदार जातकीर अशा वेळाचेर गोवा गव्हर्मेंटाचे इन्कम सोर्सीस वेस्ट जावचे दिसता तुमकां म्हणजे महसूल जो आसा 3रे खासदारा खातीर चड वेस्ट जातलो दिसना खर्च वाडटलो दिसना डिस्ट्रिक्ट जावं आतां आमी सद्या कशें आहा सावथ आनी नॉर्थ दोनूच तालुके दोनूय डिस्ट्रिक्ट म्हळ्यार सावथ आनी नॉर्थ आतां समजा 3री आतां जाली उपरांत ती केपें म्हणल्यार सुद्दां ताका नांव दिवंक शकतात किंवा मागीर सावथाक एक नॉर्थाक एक वेगवेगळ्या 3 तालुक्यांनी 3 डिस्ट्रिक्टांनी ती नांव दिवपाक शकतात